पडपाचो प्रश्नूच ना. कारण जे भुरग्यांचे एक यूथ मुवमेंट जावंक जाय आशिल्लो जो 2007 नंतर तो ठप्प जाल्लो. त्या वेळाचेर सायबरचें आंदोलन म्हणत किंवा anti-SEZ मुवमेंट म्हणत, ज्या वेळाचेर आमचे सारके तरणाटे तेन्ना 20 वर्सां पयलीं कॉलेजीन आशिल्ले आमी anti-SEZ मुवमेंटान सारके आमी म्हणजे अक्षरशः सरकाराक धारेर धरताले. पूण त्या वेळाचेर अशे तरेचेर अत्याचार किंवा केसी घालप भुरग्यांचेर किंवा वॉयस सप्रेस करपाचो यत्न त्या वेळाचेर जाले ना. आनी त्या वेळाचेर स्वर्गेस्त बाब मनोहर पर्रीकर हे आमच्या खाना खाना हात लावन SEZ मुवमेंटान बी भाग घेताले. सो सांगपाचो इतलोच हे की सरकाराक पेशन्स आसपाक जाय, सरकाराक भुरग्यांचे आयकून घेवपाची मनस्थिती आसपाक जाय. पयर जे भुरगे जमले आझाद मैदानाचेर इट वॉज स्पॉन्टेनियस. इवन म्हणजे आमी इट वॉज शॉक फॉर एवरीवन, इवन अज ऑल्सो. कारण आयच्या नव्या युगान भुरग्यांचे भितर एक हे जावप, उठाव जावप आनी भुरग्यांचे एक कितें म्हणटात ताका एक यूथ मुवमेंट परतून एक तयार जावप, इट इज अ गूड सायन फॉर अ हेल्थी डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना ते भुरगे पिसफूल मिरामारच्यान चलून आयले आनी आझाद मैदानाचेर आयले आनी थंय बऱ्या भशेन मेणवात बी पेटयल्यो आनी तांचे भुरग्यांचेच भाशणां जाले, खंयच्याच पॉलिटिकल लिडरांची थंय भाशणां जालीं ना. आनी अशा वेळाचेर अननोन हजारभर लोकांचेर प्रोटेस्टाचेर FIR जाला म्हणून न्यूज आयल्या. हे आमी कंडेम करतात. आमचे अध्यक्ष बाबा विजय सरदेसाय आमचे अध्यक्ष तांच्यांनी आतां ट्वीट करून ते निशेध केल्लो आसा की भुरग्यांचो वॉयस हो सप्रेस करूंक शकना सरकारान भुरग्यांचे आयकूंक जाय. आमी आतां आमच्या अध्यक्षान अशें एक निर्णय घेतला बाबा विजय सरदेसायान की खंयच्याय भुरग्यांक हांगा जर त्रास जालो जाल्यार आमी भुरग्यां कडेन मागतात की आमी पक्षान ठरयला, बाबा विजय सरदेसायान ठरयला की आमी फ्री लिगल एड तांकां दितले प्रो बोनो. कांयच हें नासतना तांच्यांनी भिवपाची हे कांय टेन्शन ना. भुरग्यांनी आमचे जे लॉयर आसा एडवोकेट विराज, जो आमचो बऱ्या पैकी आमचो एक जनरल सेक्रेटरी कुडचड्या ब्लॉकाचो एडवोकेट विराज, ताका संपर्क सादचो. ताजो मोबायल नंबर 9595502552. परतून रिपीट करता 9595502552. ह्या नंबराचो संपर्क सादचो. तशेंच आमचे जे ईमेल ID आसा publicsuggestions@goaforward.in हाजेर संपर्क सादचे. भुरग्यांनी कांयच भिवपाची आज हे कांयच हें ना, कांयच टेन्शन घेवप ना. आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी बाबा विजय सरदेसाय भुरग्यां बरोबर रावतलो. कारण आमचो पक्षूच स्वता एक स्टुडंट लिडरांचो पक्ष. आमचे अध्यक्ष म्हणत, आमचे जनरल सेक्रेटरीज म्हणत, आमचे वायस प्रेसिडेंट म्हणत, हे सगळे यूथ मुवमेंटांतल्यान वयर आयिल्ले, खंयच्याच किंवा पॉलिटिकल बॅकग्रावंडांतल्यान नाशिल्ले. सगळ्यांनी त्रास करून ग्रास रुटांतल्यान वयर आयिल्ले भुरगे. सो आमकां भुरग्यांचो मुवमेंट कितें, युथांचो मुवमेंट कितें हें आमच्या अध्यक्षाक पुरायपूर खबर आहा. सो वी वील स्टँड फर्मली विथ दीस स्टुडंट कम्युनिटी. आनी ज्या पर्यंत न्याय मेळना, कारण 20 लोकांचो आत्महत्या जाल्ले आसा, सादी गजाल न्ही. तातूंत गोंयान तातूंतली एक वन ऑफ द डेथ इज फ्रॉम गोवा. आनी अशा वेळाचेर भुरग्यांचेर दिल्ली लाठीचार्ज करप, अत्याचार करप, सरकाराक आसूंक जाय मनस्थिती आयकून घेवपाची. एक एज्युकेशन मंत्र्याचो राजिनामो जर जाल्लो जाल्यार मॅटर वूड हॅव बीन ओवर. भुरगे मागतात कितें अकावंटेबिलिटी. आनी आनी जंय भुरग्यांचे एज्युकेशन जालें आज पर्यंत इतिहास आहा की सरकार त्रासान पडल्यात. सो आमी मागतात भुरग्यां कडेन त्यांनी कांय भिवप ना. हजारभर भुरग्यांची जी लिगल एड प्रो बोनो दिवंक जाय हे विजय बाब सरदेसाय ठरयल्ले आसा ते दितले. आनी आमचो लॉयर जे बाब विजय एडवोकेट विराज किंवा आमच्या पक्षाक तांच्यांनी संपर्क सादचो. एंटायर पुराय गोवा फॉरवर्डचो परिवार, ते मागीर आमचे अध्यक्ष आसूं, जनरल सेक्रेटरीज आसूं, आमचे सगळे ऑफिस बॅरर्स, आमचे पक्षाचे विभिन्न सरावयले नेते, हे सगळे भुरग्यां बरोबर आसतले आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले.